9:30 सुमार तो आमचो रोहिदास गांवकार तो बेपत्ता आशिल्लो. बेपत्ता म्हणल्यार आतां 9:30 सुद्दां स्पॉटार थंय दिसलेलो हेजेर. मागीर फुडें दिसना म्हणून CCTVचेर दिसलेलो. पूण फुडें मागीर तेच्या घरच्यांनी सगळे हांगा सगळ्या सोदले पूण तो मेळना. पूण मागीर राती तो 8 सुमार हांगा ह्या स्पॉटाचेर हांगा तेजी चप्पल आनी हें म्हणल्यार दिसभर सोदून लोकांक तेंच्या घरच्यांक हिंगा कोणा मेळना. म्हणून जेन्ना रातचे 8 सुमार जेन्ना ते हांगा ह्या स्पॉटार पावले न्ही तेन्ना तेगे चप्पल आनी हें दिसलें. पूण हांगा ह्या हुंडक्याक तेका तेणी घातले आशिल्लो. इवन तेका सामको पोंदाक घातलेलो. वयल्यान तेजे वयल्यान पुट्टे दवरलेले, फातळ घातलेले आनी माती सगळो फुल्लेलो. ही एक्सिडेंट केस अशी दिसना, ही मर्डर केस अशी दिसता. आमची CCTV चेक केली शॉपाची. तेन्ना ते CCTV तो 12 येता तो रिकॉर्ड जालो आनी परत 9:43 तो बायपास रोड क्रॉस करून वता तो बी रिकॉर्ड जालो. तेजे नंतर गांवच्या भुरग्यांनी आनी आमी सगळ्यांनी ताका सोदलो जाल्यार तो काजरवाडा म्हणटा थंयसर आयल्यान मातसो ट्रकाच्या सायडीन एक ट्रेंच मारल्या. त्या ट्रेंचीक तो आशिल्लो आनी वयल्यान ताका 2 कार्डबोर्ड घालून फातर दवरून धांपून दवरलो. एक हेजो लिकर बॉटल आनी तेजे चप्पल भायर आशिल्ले. तेजे वयल्यान तो कोण भितर आसा ते मागीर पुलीस येवन इन्क्वायरी करून सगळे तेजे पोस्टमार्टमाक जाला. ते ट्रक पार्किंग करता पळय दोनी वाटांनी दोनी सायडीन ट्रक पार्किंग जाता आनी जो चलत येता मनीस तेका तेजे लायफ डेंजरान येता. तेन्ना हे ट्रक पार्किंग मातशें बेगीन बेगीन बंद करचें अशी सगळ्या लोकांची अपेक्षा आसा.